हांव आतां दुदारान उबो आहा यामा शोरुमाच्या फुडल्यान. सांगपाचें कारण की हांगासर जीं झाडां आहात, बरीं झाडां वाडलेलीं आहात हीं आतां हीं. आनी हें झाड पळयत हांव, म्हाका दिसता 25 वर्सां जालीं हें झाड वाडलां कितें. हें झाडाक ह्या कोणकार हांगासर उदक घालता. 3 फावटी उदक घातलो, 1 फावटी हांवें पावलेलो, 2 फावटी आमच्या शेजाऱ्यांनी पावलेलो. कितें हाडटा आनी रातचो हांगासर कचरो दवरता आनी सकाळ फुडें ताका उदक घालप. कितें हांगा आमकां निसर्ग जाय. आमी पर्यावरण प्रेमी, निसर्ग प्रेमी तशें मनीस आमी. कोलवाळची झाडां कापपाक जेन्ना म्हाका कोणी फोन करता तेन्ना हांव वचून थंय ती हांवें आडयली. कितें दुसरे दिसा आमचे फ्रेंड येयले, तेंच्यानी हाडली. आजून पर्यंत झाडां थंयच आसा ती. आमकां झाडां जाय. आरे कॉलनी बॉम्बे लोकांनी कितें केलें झाडांक लागून, लोकांक भितर सुद्दां उडयलें कितें. आनी हांगासर शिकलेले लोक हो आतां झाडां ओडोवन तो कितें करूंक सोदता हांव नको. आमकां खबर आहा कोण तो कितें म्हणल्यार हांव म्हणटा हें तेणें करपाचें न्हू, झाडां उदक घालपाचो न्हू. झाडां जाय आमकां, कितें सगळ्या लोकांक झाडां जाय. तुमी पळयलें आसतले हें झाड दिसता आसतलें म्हाका दाखय म्हाका कांय दिसता झाड तें पळय कांय उलगलेलें आहा तें कितें. रातचो हाडून कचरो उडप हांगासर. आनी हांव कितें करतां, हांव रातचो 2 वरांक सगळो कचरो काडून देतो सायडीक उडप काडून तो. म्हणजे तो सकाळी फुडें उदक घालत म्हणून कितें.